हाली चर्चिलान जो स्टेटमेंट केला तेजे तू कशे किते पळयता? पळय चर्चिलान स्टेटमेंट पळय केला दोनी नॉर्थ आणि साऊथ बीजेपीचे सीट येतले म्हणून वाडे वाडे अक्कल बुडे म्हणता पळय तसलो तो चर्चिल काम काना काचका दुश्मन अनाचका म्हणता पळय तसलो तो. अरे त्याका इतले भविष्यवाणी करपा तो स्वतः कित्याक बाणावली जिकून येवना तो कित्याक जिकून येवना थंय आम आदमी कित्याक येयली कित्याक लोक हेजेर आतां विश्वास दवरिना तो आतां कितें खबर आसा तुका लास्ट टायमार तो भितूरल्यान बीजेपीक सपोर्ट करतालो म्हणजे आपली कामां जावपाक जाय जशें इलेक्शन येयली तो तिळगूळ खावंक गेलो कलकत्ता पावलो तो कलकत्ता पावलो आनी ते म्हणजे ममता बॅनर्जीक तेणें सपोर्ट केलो तें करता तो मदींच तो आपल्याक जाय तशें करता तेजें कितें जालां तो आतां स्टेटमेंट तो कितें जाला तेजी फाटली कर्मां बी आसा ती कोणी वयर काडी म्हणून तो भिला आसतलो नाल्यार तेका कोणी तरी धमकी दिली आसतलो तूं चड उलयत जाल्यार तुका हें करतलो म्हणून ती चवकशी बी आपली जाय म्हणून तो आतां बीजेपीक दोनी सीट बीजेपीच्यो अशें म्हणून तो मातशें ते चीफ मिनिस्टराक बी सपोर्ट करता आसतलो. दुसरी गजाल तुमकां खबर आसा तेजो भावालो चेडो युरी आलेमांव पळय आसा तो स्वता तेजे आयकचो ना तो स्वता सुद्दां न्ही त्या चर्चिलाचे आयकचो ना आनी आयकय ना तो आनी लोक तेजे आयकता चर्चिलाचे दीस गेले आतां तो लोकांक पळय सांगता हें करूंक जाय तें करूंक जाय कांय ना तेणें आपल्या स्वार्थाक लागून हो स्टेटमेंट काडला अशें आमकां दिसता. लोकसभेक बी रावपाची कितें तयारी आसा तेजी? पळय तो लोकसभेक रावलो सुद्दां जाल्यार तेजे सद्द्या तेका सपोर्ट करपी आसा कोण लास्ट टायमार तो रावंक नासलेलो रावलो पयली एकदां जिकोन येयले उपरांत परत तो रावलोय बी पूण येवना लोक सपोर्ट करपाक आतां पयलींचे जे लोक तेज्या वांगडा आसलेले हांवूय तेजे बरे सपोर्टर आसलेले पूण आतां हांव तेंचे ताका सपोर्टच करना हांव कोणाकूच सपोर्ट करना. तेणें 8 आमदारांकूय क्रिटिसायज केल्या. पळय 8 आमदारांक तेणें पळय क्रिटिसायज केले तेन्ना 8 आमदार काडले आनी काँग्रेसींतले बीजेपीन गेले आनी होय खरो म्हणजे जाल्यार हळूहळू भितरल्या भितर बीजेपीक हो सपोर्ट करता कळ्ळें तुका न्ही. तूं लोकांक नांवां दवरता आनी तूं स्वता कितें करता आनी आतां तेणें अक्षरशः दाखयलें जेन्ना दोनी सीट तो येता म्हणटा बीजेपीचे हेका हो कितें भविश्यवाणी जाणा हो जाणा लोक कितें करतलो आनी करचो ना म्हणून कितें करूंक सोदता हो कांय ना हो लोकांक नांवां दवरपा पूण कांय ना हो एका वेळार चीफ मिनिस्टर आसलेलो 15 दिसांक लागून मागीर हो मिनिस्टर जालो हेणें कितें बरें केलां कोणाचें बरें केलां कांय करूंक ना म्हणून हेका हो पळय तो स्टेटमेंट काडटा लोक हेका सपोर्ट करतलो म्हणून नेवर केन्नाच जावचें ना वयल्यान तेका वांगडा घेतल्यार पाडूय जाल्यार पडटले हें जाणा जाय. ओके.